हे गाइस वेलकम बॅक टू माय चॅनल. सो आयज ऑफिशियली आम्ही हे रिजनिंग लेक्चर चालू करता फॉर योर गोवा SSC. ऑल्सो सम ऑफ इट विल बी ऑल्सो हेल्पफुल फॉर योर JSO ऑल्सो, बट मेन फोकस आमचो गोवा SSCचेरूच आसतलो बिकॉज आमी तोच लेवल कंटिन्यू करतले एज फार एज वी आर डुईंग दिस रिजनिंग सेक्शन. ओके, खंय खंय JSO लेवलाची नीड आसतली ते आमी कवर करया. ओके, बट फॉर नाव वी विल फोकस ऑन गोवा SSC बिकॉज ती एग्जाम पयली जावपा आसा एंड देर आर लॉट ऑफ वेकन्सीज कंपेर्ड टू योर JSO एग्जाम्स. ओके, बॅकग्राउंडान कितें आवाज येता देन प्लीज अवॉइड दॅट. फोकस ओनली ऑन वॉट आय एम सेइंग रायट नाव. ओके, सो आमी पयली इजी टॉपिक करया. वॉटर इमेज, मिरर इमेज, हिडन फिगर, पेपर कटिंग, पेपर फोल्डिंग, योर क्यूब डायस एंड ऑल दॅट. सगळे इजी चॅप्टर्स करया बिकॉज कित्याक कॉन्फिडन्स बूस्ट जातलो. तेका लागून पयली इजी चॅप्टर्स करया एंड स्लोली वील मूव टू दोज चॅप्टर्स खंय तुमी चड हे जाता स्टक जाता. ओके, सो ते चॅप्टर्स मागीर करया आमी. सो वॉटर इमेज एक्झॅक्टली कसो आसता. ओके, इफ दीस इज योर फिगर, ह्यो तुमचो एक फिगर आसा. ओके, इफ दीस इज योर फिगर आनी तुमकां म्हटल्यार एज अ वॉटर इमेज काड. एज अ वॉटर इमेज कसो आसतलो, असो आसतलो. ओके, वॉटर इमेज एजो असो आसतलो. सपोज तुमकां म्हटलां कितें काडपा, तुमकां ह्यो आय काडपा म्हटल्यार एज अ वॉटर इमेज कसो आसतलो, असो आसतलो. ओके, तुमकां म्हटलां हे फेस काडला, ह्यो फेस काडला एज अ वॉटर इमेज कसो आसतलो. हेजी पयली एक स्मायल येतली, हेजे नाक येतले आनी मागीर हेजे अशे दोळे येतले. कळटा तुमकां वॉटर इमेज एक्झॅक्टली कसो आसता. ओके, दिस इज डिफरंट फ्रॉम ए मिरर इमेज बाय द वे. ओके, वॉटर इमेज तुमकां एक वर्टिकल व्यू दिता एंड मिरर इमेज तुमकां हॉरिझॉन्टल व्यू दिता. ओके, आनीक एग्जांपल पळोवया. इफ दिस इज योर एग्जांपल, डब्ल्यू एज अ वॉटर इमेज कसो आसतलो, डब्ल्यू एज अ वॉटर इमेज असो आसतलो. ओके, इट गिव्स यू द वर्टिकल व्यू. ओके, आनी कसलो पळोवया एक वॉटर इमेज. ओके, वी विल सी ऑफ दिस मे बी टी एंड यू हेजो कसो आसतलो, दिस एंड दिस. ओके, सो आय होप यू आर क्लियर की वॉटर इमेज कसो आसता. सो हेजे आमी क्विकली क्वेश्चन्स पळोवया. इट इज नॉट एज सच अ व्हेरी हार्ड टॉपिक, व्हेरी इजी टॉपिक. फक्त हांगा तुमकां कितें जाय, ऑब्जर्वेशन जाय. ओके, सो फ्यू क्वेश्चन्स घेवन आयला, सो ते पळोवया. हेजो आमकां कितें जाय, वॉटर इमेज जाय. हेजे ऑप्शन्स अशें दिला. ओके, हेजे ऑप्शन्स सायडीन दिला, बट आमकां वॉटर इमेज असो पळोवपा जाय. ओके, हेजे सकयल इमेज कसो येतलो तेजे ऑप्शन सगळे हांगा दिला. ओके, सो आमी ते पळोवया आतां. सो गायज पळोवया हांगा ब्लॅक मार्कींग आसा. कळ्ळें, ह्या पार्टार ब्लॅक मार्कींग आसा. सो आमकां हांगा वयर सुद्दां ब्लॅक मार्कींग जाय. हांगा जो इमेज येतलो पळय, आमकां वयर सुद्दां ब्लॅक मार्कींग जाय. आमचे कडेन हांगा आसा, बट हांगा ना, हांगा ब्लँक मार्कींग आसा. सो दीस इज अ रॉंग ऑप्शन. हांगा सुद्दां ब्लॅक मार्कींग आसा, दीस इज अ ब्लँक मार्कींग, सो दीस इज अ रॉंग ऑप्शन. मागीर पळोवया, हांगा सगळे कॉर्नर्स न्हू तुमचे ब्लॅक ना. ओके, ह्यो एक कॉर्नर ब्लॅक आसा, मागीर दीस कॉर्नर इज वायट, ह्यो कॉर्नर ब्लॅक आसा, दीस कॉर्नर इज वायट. बट हांगा कितें दिला, हांगा सगळे तुमचे कॉर्नर्स ब्लॅक दिला. ओके, दीस कॅनॉट बी योर वॉटर इमेज, सो दीस इज रॉंग. द ओनली ऑप्शन दॅट इज करेक्ट इज दीस. मेजर फोकस तुमकां कितें करपा जाय हांकां, इट इज नॉट टू फायंड द रायट आन्सर, इट इज टू एलिमिनेट दी ऑप्शन्स. ओके, एलिमिनेट करपा जाय आमकां. फोकस ऑन एलिमिनेशन, तेन्ना तुमी रायट आन्सराक पावतले. इफ यू गो ऑन ट्राय टू फायंड द रायट आन्सर, तेन्ना तुमचो टायम वेस्ट जातलो. ओके, आतां हेजो आमकां वॉटर इमेज जाय. सी, हेजो आनी हे पळया, हे दोगांय सेम आसा, सो दीस कॅनॉट बी द आन्सर. ओके, हांगा तुमकां कसो जाय, एक असो फिगर आसतलो. कळ्ळें, असो कितें तरी एक फिगर आसतलो, तो आमकां फायंड करपा जाय. वी लूक एट दीस, हेजो कर्व पळया, हेजो कर्व असो आहा आनी हेजो कर्व पळया, हेजो असो. इट इज लायक अ वॉटर एंड दीस इज लायक अ माउंटन. दीस इज अ रॉंग वन. ओके, मागीर देन ह्या ऑप्शनाक पळया, दीस वन एंड दीस वन, हे दोगांय सेम आसा, सो ह्यो सुद्दां रॉंग जालो. सो खंयचो ऑप्शन करेक्ट आसा, बी. ओके, आतां आमकां हेजो वॉटर इमेज जाय. हांगा ब्लँक आसा, सो हांगा सुद्दां जेन्ना आमचो स्टार येतलो, हांगा सुद्दां आमकां ब्लँक जाय. वी डोंट वॉन्ट अ डिजायन टायप. ओके, हांगा डिजायन आसा, दीस इज रॉंग. हांगा सुद्दां डिजायन दाखयता, दीस इज रॉंग. ओके, आतां ह्या दोगांय मदीं आमकां फायंड करपा जाय. हांगा पळया, शेडेड पार्ट, शेडेड पार्ट, शेडेड पार्ट कितले आसा, 3 शेडेड पार्ट आसा. आनी हांगा कितले शेडेड पार्ट दाखयता, 1 2 3 4. दीस इज रॉंग, सो करेक्ट ऑप्शन इज डी. ओके, नाव आमकां हेजो वॉटर इमेज जाय, अशें कितें मेळटलें आमकां. ओके, सो बेजिकली पळोवया, ह्यो स्क्वेअर हांगा आसा न्हू, हांगा स्क्वेअर आसा जाल्यार हांगा सुद्दां एक स्क्वेअर येतलो. ओके, हांगा सुद्दां स्क्वेअर येतलो, बट हांगा कितें दाखयलां, हांगा स्टार मेळटा, सो दीस इज रॉंग. हांगा स्टार मेळटा, दीस इज रॉंग. आतां स्क्वेअर मेळटा जाल्यार कसो आसतलो, इट वील बी अ कलर्ड स्क्वेअर, इट वोंट बी अ ब्लँक स्क्वेअर, सो दीस इज रॉंग. सो करेक्ट ऑप्शन इज दीस. ओके, हांगा पळया, हेजो वॉटर इमेज जाय. सो एरो खंयच्या वाटेन आसतलो हेजो, ह्या वाटेन एरो वचपा जाय, मदलो एरो. बट हांगा कितें दाखयता, एरो हेजो ह्या वाटेन आसा, सो हेतूंतलो आतां आमकां फायंड करपा जाय. जो डायमंड आसा तेका पळयनाका तुमी, स्क्वेअराक पळया. स्क्वेअर कसो आसा आमचो, स्क्वेअर असो आसा
हेजो वॉटर इमेज कसो येवपा जाय, वॉटर इमेज हेजो असो येवपा जाय. ओके, ह्यो आसपाना अँड ह्यो सुद्दां आसपाना. दिस इज द करेक्ट आन्सर बिकॉज शेडेड पार्ट सकयल आसपा जाय. ओके, शेडेड पार्ट सकयल आसपा जाय. मागीर हांगा पळया, ह्यो जेन्ना तुमकां वॉटर इमेज मेळटलो हेजो ए कसो आसतलो, हेजो ए उल्टो आसतलो आनी हेजो एक्स असो आसतलो. बट हांगा कितें दिला, ए आमकां सारको आसा. दिस इज रॉंग, आमकां ए उल्टो जाय. दिस इज द करेक्ट आन्सर. ओके, सो नाव दिस आमकां हेजो वॉटर इमेज फायंड करपा जाय. ह्यो हेजो स्टार असो आसतलो. ओके, आमकां हांगा कितें जाय, आमकां ब्लँक जाय. ह्या पार्टार सुद्दां आमकां ब्लँक जाय. वी डोंट वॉन्ट अ शेडेड पार्ट ओवर हियर. बट हांगा शेडेड पार्ट आसा, दिस इज रॉंग. हांगा शेडेड पार्ट आसा, दिस इज रॉंग. ओके, आमकां हांगा ब्लँक जाय, सो दिस इज द ओनली ऑप्शन दॅट वी हॅव ब्लँक इन दीस पार्ट. ओके, हांगा डॉट आसा, सो दिस इज रॉंग. ओके, नाव आमकां हेजो वॉटर इमेज जाय. हेजो कसो आसतलो वॉटर इमेज, हेजो असो आसतलो. एक एरो हेजो असो आसतलो. ओके, एक एरो हेजो असो, ह्यो भितर आहा जाल्यार ह्यो असो येतलो आनी ह्यो सकयल येतलो. सो हो पॅटर्न खंय फॉलो जाता, ह्यो जाल्यार रॉंगूच आहा. ओके, ह्यो सुद्दां रॉंगूच आहा आनी ह्यो सुद्दां रॉंगूच आहा. फक्त एकूच ऑप्शन तो फॉलो जाता, दॅट इज दीस. ओके, आतां हेजो वॉटर इमेज फायंड करया. सी गायज, ह्यो आमचो असो पॅटर्न आसा. वेट तुमकां दुसऱ्या कलराच्यान दाखयता. ह्यो तुमचो पॅटर्न कसो आसा, असो आसा पॅटर्न. हेजो वॉटर इमेजान कसो आसपा जाय पॅटर्न, हेजो पॅटर्न असो आसपा जाय, ऑपोजीट. ओके, हेजो पॅटर्न आसपा जाय ऑपोजीट. सो आमी तोच पळोवया आतां. हेतून ऑपोजीट पॅटर्न खंय मेळटा, आमकां हेतून एक दिसता आनी आमकां हेतून एक दिसता. ओके, ह्या दोगांनी भितर आमकां दिसता एक पॅटर्न. आमकां हेतून दिसना आनी आमकां हेतूनय दिसना. ह्या दोगांय मदीं आमकां पॅटर्न फायंड करपा जाय. हेजो पॅटर्न पळया, हेजो पॅटर्न असो आसा, सो हेजो पॅटर्न सकयल असो आसपा जाय. ओके, सो बट आमकां हितूनय दिसना तो पॅटर्न बिकॉज हांगा दांडो असो आसपा जाय आसलो तो, बट हांगा दाखयना. सो दिस इज दी ओनली करेक्ट ऑप्शन. आय टोल्ड यू वी ओनली फोकस ऑन आर ऑप्शन एलिमिनेशन. ओके, नेक्स्ट हेजो वॉटर इमेज कसो आसतलो, ही जी लायन आसतली न्हू, ही अशी आसतली. ओके, ही जी लायन ही अशी आसतली आनी ह्यो प्लस वयर आहा न्हू, ह्यो प्लस हांगा खंय तरी आसतलो. ओके, ह्यो आसपाक शकना, दिस इज रॉंग. एंड आमी हांगा पळोवया, हांगा क्रॉस दाखयता, आमकां हांगा प्लस जाय बट आमकां हांगा मल्टिप्लिकेशन दाखयता. दिस इज रॉंग. आनी आमकां हांगा प्लस सायन पळय, ही प्लस सायन मातशी वयर दाखयता बट आमकां प्लस सायन सकयल जाय. सो दिस इज दी करेक्ट ऑप्शन. ओके, तुमकां डिफरन्स दिसता पळय हेज्या मदीं आनी हेज्या मदीं, रायट. नाव हेजो वॉटर इमेज कसो आसतलो, ह्यो तुजो असो कितें तरी आसतलो आनी हांगाच्यान तुमचो असो कितें तरी आसपा जाय ह्यो. दिस इज रॉंग. ओके, आनी हांगा पळय, हांगा डायमंड आसा, टॉकार डायमंड आसा, हांगा टॉकार डायमंड ना. दिस इज रॉंग. ओके, उरलो खंयचो आतां, हांगा स्क्वेअर ना, हांगा भितर स्क्वेअर ना बट हांगा स्क्वेअर दाखयता, हांगा स्क्वेअर दाखयता. दिस इज रॉंग. सो करेक्ट ऑप्शन इज दीस. नेक्स्ट हेजो वॉटर इमेज कसो आसतलो, हांगा लायट शेडेड पोर्शन एंड सम इमेज, लायट शेडेड पोर्शन एंड सम इमेज. सो दिस इज योर करेक्ट आन्सर. ओके, हेजो वॉटर इमेज कसो आसतलो, ह्यो असो असो वचून ह्यो सकयल, this it will be like this and like this. ह्यो हेजो इमेज आसतलो. ह्यो इमेज खंय मेळटलो आमकां, this is nothing but हेतून मेळचो ना आमकां. this is wrong also, this is wrong. सो आमकां ह्यो इमेज खंय मेळटा एक्झॅक्टली, it would be this one. ओके, this is the image. आतां पळोवया हेजो वॉटर इमेज कसलो आसतलो. ह्यो आमकां पार्ट दिसता, this one. ह्यो ट्रायंगल असो आहा, सो ह्यो ट्रायंगल असो कितें तरी एक आसपा जाय हांगा. ओके, सो तो पळोवया. दिस इज रॉंग वन, दिस इज रॉंग वन. हेका पळोवया. आनी ह्यो जो दांडो आसा पळय, ह्यो एक्चुली ह्याच वाटेन आसपा जाय वॉटर इमेजाक, बट ह्यो ऑपोजीट दाखयता. सो दिस इज रॉंग. सो करेक्ट ऑप्शन इज दीस. ओके, नाव हेजो वॉटर इमेज कसो आसतलो, हांगा एक ब्लॉक आसतलो. ओके, हांगा एक ब्लॉक आसतलो, मागीर हांगा एक ब्लॉक आहा, असो कसो तरी एक ब्लॉक आसतलो. सो आमी तोच पळोवया. आनी हो ब्लॉक खंयच्या वाटेच्यान आसतलो, एक्स्ट्रीम रायटाच्यान ब्लॉक आसतलो, हांगाच्यान आसपाना. दिस इज रॉंग, दिस इज ऑल्सो रॉंग. हेका पळोवया आमी. ह्यो एक ब्लॉक जालो असो, हांगा मदीं एक स्क्वेअर आसतलो. ओके, एंड हांगा एक असो दांडो आसतलो.
सो आमी तेंच पळोवया हांगा खंयचो तो. आमकां एक डिफरन्स पळोवपा जाय हांगा. ओके, आमकां एक डिफरन्स पळोवपा जाय. ही जी लायन्स आसा न्हू, ही लायन्स अशी आहा. ओके, ही लायन्स अशी आहा. आमकां वॉटर इमेजान कशी मेळपा जाय लायन्स ही हांगा सकयल अशी लायन्स मेळपा जाय. ओके, ही आमकां लायन्स अशी मेळपा जाय. सो योर करेक्ट ऑप्शन इज दीस. ओके, आतां हेजो वॉटर इमेज कसो आसतलो, यो एरो असो गेला न्ही जाल्यार यो एरो सकयल येवपा जाय. ओके, यो एरो असो गेला जाल्यार यो एरो सकयल येवपा जाय. सो हांगा खंयचो ऑप्शन आसा जो एरो आमकां सकयल दाखयता, यो एरो आसा न्हू तेज्या फाटी यो एक बबल्सो आसा. हांगा बबल ना, दीस इज रॉंग. हांगा यो एरो वयर वयता बट एरो आमकां तो सकयल जाय. ओके, दीस एरो वी आर टॉकिंग अबाउट द बबल वन. दीस इज रॉंग. यो एकूच ऑप्शन आसा जो आमकां सारको दाखयता. ओके, सो दीस इज योर करेक्ट ऑप्शन. ओके, नाव दीस एजो वॉटर इमेज कसो आसतलो, यो आमचो स्क्वेअर. ओके, हांगा बॉक्स आसतलो, यो ट्रायंगल असो आसा न्ही, एजो वॉटर इमेज कसो आसतलो असो. ओके, सो आमी पळोवया खंय आमकां एक्झॅक्टली मेळटा तो. सी, यो एक तुमचो ऑप्शन, दीस इज रॉंग बिकॉज हांगा ट्रायंगल इज सेम एज दीस ट्रायंगल. हांगा सुद्दां हे आमकां रॉंग दाखयता. सो दीस इज रॉंग. द ओनली ऑप्शन आमकां जो करेक्ट दाखयता दॅट इज दीस. ओके, दॅट इज दीस. आय होप यू आर फॉलोईंग की आमी ऑप्शन एलिमिनेट कशें करता. ओके, एजो वॉटर इमेज कसो आसतलो, यो एरो तुमकां भायर दाखयता. सो यो एरो असोच आसतलो. दीस इज यो एरो. यो वचून एरो खंय मेळटलो असो. ओके, यो एरो असो आसतलो. तो आमी पळोवया खंय मेळटा. हेतून मेळचो ना बिकॉज ह्यो ऑपोजीट दाखयता. हेतूनय मेळचो ना बिकॉज ह्यो ऑपोजीट दाखयता. हेतून आनी हेतून आमकां फायंड आवट करपा जाय आतां. सी, हांगा जो फर्स्ट ट्रायंगल आसा पळय ती अशी स्ट्रेट लायन आसा. सो आमकां सुद्दां हांगा स्ट्रेटूच लायन जाय. ओके, अशी आमकां स्ट्रेट लायन जाय हांगा. बट हांगा कितें दिलां, हांगा हॉरिझॉन्टल लायन दाखयता. सो दीस इज रॉंग. ओके, सो द ओनली ऑप्शन दॅट इज करेक्ट इज दीस. ओके, इवन दीस इज रॉंग. आतां हेजो वॉटर इमेज कसो आसतलो, हेजो असो एक ट्रायंगल आसतलो, अशें कितें तरी आसतलें. ओके, तें पळोवया. सो नाव दीस इज रॉंग बिकॉज हेजी दांडी अशी आहा. आमकां अशें जाय आसलें बट हेजें अशें दाखयता. ओके, सिमिलरली हे सुद्दां अशें दाखयता बट आमकां अशें जाय आसलें. हें सुद्दां रॉंग. आतां पळोवया. हो जो एरो भायर येयला न्ही, ह्यो एरो कसो आसपा जाय, ह्यो हांगा असो वयर आसपा जाय एरो. ओके, ह्यो एरो असो वयर आसपा जाय. ह्या दोनी पोजिशनार एरो वयर आसा. हो सर्कल पळया, हो सर्कल आनी हो सर्कल. ह्या सर्कलाचो वॉटर इमेज कसो आसतलो, ह्यो एक सर्कल आनी ह्यो असो आसतलो कितें तरी. ओके, बट हांगा पळया, दीस इज द ऑपोजीट. सो दीस इज रॉंग एंड ओनली दीस वन इज करेक्ट. ओके, नेक्स्ट. हेजो वॉटर इमेज कसो आसतलो, हे तुमचे दोन सर्कल. इफ this is your square, as a water image it will be this way with a shaded portion over here. ओके, किंवा तेजो शेडेड पोर्शन आसतलो. ओके, सो आमी पळोवया ह्यो पॅटर्न स्क्वेअराचो खंय मेळटा आमकां. ह्यो पॅटर्न स्क्वेअराचो हांगा मेळना, दीस इज रॉंग. ह्यो पॅटर्न हांगा सुद्दां मेळना, ह्यो हांगा सुद्दां मेळना, ओन्ली हांगा मेळटा. ओके, सो दीस इज योर करेक्ट ऑप्शन. ओके, एंड वी आर डन विथ दीस वॉटर इमेज एंड आय होप यू लायक्ड दीस लेक्चर बिकॉज हितून व्हडलेशें कांयच ना. एग्जामीन येता, गोवा SSC एग्जामीन येता. व्हेरी इजी टॉपीक. ओके, वॉटर इमेजाचो आनीक आसता, दॅट इज तुमकां जे लेटर्स नंबर्स दिता पळय ऑर अल्फा न्युमेरीक. ओके, हांव ते सुद्दां क्वेश्चन करतलो एंड कन्सिडर दीस एज योर वन पार्ट बट वी आर डुईंग द बेजीक थिंग. तुमकां इमेजूय येता, तुमकां लेटर्सूय येता, तुमकां अल्फा न्युमेरीक सुद्दां येता. वॉटर इमेज ऑर बी इट योर मिरर इमेज. ओके, सो आमी दोनी करया. नो बिग डील. इट इज अ व्हेरी इजी टॉपीक. फक्त तुमकां हांगा इम्पॉर्टंट कितें आसा दॅट इज ऑब्जर्वेशन. सारकें ऑब्जर्व करा. ओके, यू हॅव टू ऑब्जर्व, यू हॅव टू विज्युअलायज. दॅट्स इज द ओनली थिंग. And I hope you like this lecture. We'll see you soon. Happy studying. Take care. Bye bye and Dev Bari Guru.